तुम्ही भोंवतात प्रचार चालू हा कसो मेळटा तुमकां रिस्पॉन्स? आयज आमी श्री देवी भूमिकेचे दर्शन घेऊन प्रचाराक सुरवात केली। आयज गेले 8 दीस आमी प्रचार करता। म्हणजे आमी केरी गांवाच्यान चालू केल्ले, केरी हरमल आता कोरगांवान प्रचार चालू आसा। गेले 2-3 दीस जाले। भरपूर असो आमकां प्रतिसाद मेळिल्लो आसा। आमच्या ह्या प्रचाराच्या कार्यक्रमाक आयच्या दिसा आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे पेडणेचे आमदार श्री प्रवीण भाई आर्लेकर, सगळ्या पंचायतींचे 4 गांवच्या पंचायतींचे सरपंच, सगळे पंचायत मेंबर उपस्थित येतात आणि सगळे आमचे भारतीय जनता पक्ष व MGPचे कार्यकर्ते आसात। ह्या सगळ्यांचो म्हाका सपोर्ट आसा, भरपूर असो सपोर्ट आसा। आणि आमचे भाईंचो प्रवीण भाईंचोय सपोर्ट आसा, तशें आमचे मांद्रेचे भाजपचे माजी आमदार दयानंद भाई आणि आमचे MGPचे आमदार युतीचे आमदार श्री जीत भाई आरोलकर ह्या सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर आणि दोन्ही पक्षांच्या कार्यकर्त्याच्या जीवाचेर माझो विजय हो निश्चित आसा याची म्हाका पूर्ण खात्री आसा। धन्यवाद। नमस्कार, हांव अनुराधा नरेश कोरगांवकर, एक्स सरपंच आणि सध्याचे पंचायत मेंबर आसा कोरगांव। आमच्या मदीं आयज आमचे पेडण्याचे आमदार श्री प्रवीण भाई आर्लेकर आसा आणि आमच्या हरमल कॉन्स्टिट्युएन्सीची जी ZPचे इलेक्शन डोर टू डोर जे चालू आसा ती आमची BJPची जी कॅन्डिडेट आसा ती मनीषा कोरखणकर मॅडम आसा। तिजे जाले गेले 4-5 दीस जाले हांगासर कोरगांवान प्रचार चालू आसा आणि तिका डोर टू डोर एक बरे रिस्पॉन्स लोक दिता। ती खरीच एक बरी पळोवपाक गेल्यार खरीच एक बरी कॅन्डिडेट जी BJP सरकारान आमकां दिल्लेली आसा, जी म्हणटा तशी वेल एज्युकेटेड आसा आणि फाल्यां ती लोकांचे जे प्रॉब्लेम्स आसा ते समजूनय घेतली। त्याच बरोबर ती तिजो एक ध्येय आसा की ती विकास कामांकच प्राधान्य दितली आणि लोकांची विकासाची कामांच ती करतली। त्याच बरोबर आमचो पेडण्याचो आमदार जे आसा आणि हांगा जमलेले आमचे केरये, पालया, हरमलचे, कोरगांवचे जे पंच मेंबर आसा तेंच्यांनी सुद्दां हांगासर भरपूर अशें काम केल्लेलें आसा। त्याच बरोबर आमदारान सुद्दां केल्लेलें आसा। आमदाराचे सदां ध्येय आसलेले एक विकास कामाचें प्राधान्य आसलेले आणि आता जेन्ना आमकां ZP कॅन्डिडेट जी मनीषा बाई दिला तेणी सुद्दां आपले जे फर्स्ट प्रिफरन्स जो दिल्लो आसा तो आमच्या विकास कामांकच दिल्लो आसा। आणि हांव मागता की येता त्या 20 तारखेक जे ZP इलेक्शन्स आसा ते आमच्या कोरगांवचेच न्हू तर 4 गांवाच्या लोकांनी तिका भरपूर मतां दिवपाची आणि आपले मत ते BJPच्या कमळाचेरच दामपाचे आणि तिका भरपूर मतांनी निवडून हाडपाचे अशें आमच्या ह्या कोरगांव गांवांतल्याच न्हू तर सगळ्या गांवांतल्या 4 गांवांतल्या लोकांकडे मत। थँक्यू। भारतीय जनता पार्टीचा विजय हो। भारतीय जनता पार्टीचा विजय हो। सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज कोरगांव गांवांत आसा आणि आयज BJP सरकारान आयज आमकां कमळ हें फुलोवपाचें म्हणून आयज आमच्या मनीषा कोरखणकर हो आयज आमकां बऱ्यान बरो कॅन्डिडेट दिल्लो आसा। आणि म्हाका दिसता खंयसरूच ह्या दिसाना कितें आमी हे सीट ऑलरेडी जिखलेल्या भाशेन म्हाका दिसता। कित्याक आयज भोवसंख्येन लोक हांगासर भायर सरलेलो आसा। लोकांक खबर आसा BJP सरकारान काम कितें केल्लें आसा आनी फुडें काम कितें करतले। डिवलप करतलो जाल्यार आमचो BJP सरकारूच डिवलप करूंक शकता अशें लोकांनी दाखोवन दिल्लें आसा। आनी हेजे फुडें लोक दाखोवन दितलो हे भोवसंख्येन हे आमच्या सीट जिखून जे आयज कोरगांव गांवांत जे म्हाजो सपोर्ट आसा सगळे म्हाजे लोक आयज कोरगांवचे आसा तेंच्यांनी असो विचार केल्लो आसा की ते आमच्या BJP सरकाराकूच वोट दितले म्हणून। कित्याक लोकांची खूब प्रतिसाद सगल्या कडेन जे आयज म्हाका 3 कॅन्डिडेट लागता तो अशा कोरगांव आनी दारगळे जाल्यार म्हाका दिसता हरमल पासून आमच्या म्हाजो मित्र आहा जीत आरोलकर आनी तशेंच आमचो हांगासर आमचो सोपटे भाई त्या हेतून दोगूय जाण बरे वावुरतात। तेंच्यांनी ते सायडीन बरें वावुरपाचें आनी तेंच्यांनी आपलो हें दाखोवपाचो। तशेंच हांव कोरगांवसून तेंकां म्हाजो कितें आहा तो हें पावर हे सायडीन तो तुमकां दाखयतलो जे आयज आमकां बऱ्यान बरें लोकांचो हे मेळ्ळो साथ मेळ्ळो आनी आमी डिवलपूय केल्ले आसा जे आयज आमच्या कोरगांव गांवांत। आनी तशेंच आयज आमच्या वांगडा कोरगांवचो सरपंचूय आहा अशें खूब अफवा करता कितें सरपंच ना म्हणून मेंबर ना म्हणून तशें कांय ना।
सगळे आतां आमचेच आहात तेका लागून ते हांगासर येयल्ले आसा, मेंबरूय येयल्ले आसा कोरगांवचे, तशेंच आमचे सरपंचूय येता आनी तशेंच आमचे पालयेची सरपंचूय येयल्ली आसा. अशें म्हाका दिसता कितें लोकांनी आमकां खूब साथ दिल्लो आसा आनी अशेंच लोकांनी साथ दिवचो आनी 20 तारखेर ज्या लोकांनी भायर सरात म्हाका दिसता कमळाचेर तेंच्यांनी शिक्को दिवचो. जे आयज लोकांनी बरो विचार केल्लो आतां फुडें विचार बरो आसतलो आमचो आनी डिवॅलपाक लागून आमी सदांच फुडें आसतले आनी लोकांक खबर आहा पेडण्यान कितें डिवॅलप जाता तें. आनी सरकारान आमकां बरें बरें जे आयज आमचे प्रोजेक्ट दिल्ले आसा ते पेडण्यान दिल्ले आसा. जे आयज आमकां इंटरनॅशनल एअरपोर्ट तशेंच आयुश हॉस्पिटल तशेंच आतां खुबशी डिवॅलप आतां कामाक लागलेले आसा. जे आयज आमचे 2 ब्रीज हायवेचे तेय बी जाल्ले आसा. तशेंच आमचो चांदेलचोय ब्रीज जाल्लो आसा. तशेंच आमचो 17 MLD चांदेल वॉटर प्लांट तोय बी जाल्लो आसा. अशीं खुबशीं कामां हांगासर पेडण्यान करून दाखयल्लीं आसा. हेजे फुडें बरो साथ मेळत जाल्यार आनीकूय बरीं कामां जातलीं. ताका लागून सगळ्यांनी एकजुटेन सगळ्यांनी भायर सरचें आनी 20 तारखेर कमळाचेर सगळ्यांनी शिक्को मारचो. थँक्यू. मनीषा कोरकर हांकां सपोर्ट करपाक येयल्ली आहा आनी आयज आमच्या वांगडा पेडण्याचे आमदार प्रवीण आर्लेकर आसात. तशेंच 4 पंचायतीचे सरपंच पंच मेंबर सगळे जाण आसात आनी आयज आमी सगळीं जाणां तांकां सपोर्ट करपाक येयल्ली आसा आनी तांकां सगळ्यांनी बहुमत मतांनी निवडून हाडची आनी 4 गांवांनी तांकां भरगच्चो वोट दिवपाचें आनी तांकां हाडपाचें. डोर टू डोर कॅम्पेन आमची मनीषा कोरकणकर BJPची कॅन्डिडेट आहा आनी स्पेशल म्हाका इनवायट आमच्या आमदारान केलेलो आहा की म्हाका दिसता 8 दीस फाटल्या 8 दिसान म्हाका मिडिया सोदता खंय ते सरपंच कोरगांवचा पूण कोणाकच म्हाका दिसता दिसान येवंक ना. खंयसरच इन्विटेशन ना. CM येयला म्हाका दिसता हरमलान थंय इन्विटेशन ना. म्हाका दिसता हयसर डोर टू डोर कॅम्पेनिंग जाल्यार तेव्हाय म्हाका दिसता इन्विटेशन BJPन म्हाका दिसता सरपंच हो कोणाचोच तो कोणाक खबर नासतलो म्हाका दिसता. पण आज आमदारान आपयलो आमदाराचो सरपंच आता हा फुडें आसतलो 2027 आमदाराचोच सरपंच आसतलो आनी असो जवतरान म्हाजो सपोर्ट आहा तेका. आणि वांगडचे तुझे पंच फुडें ते पावतले टायम आहा तांकां सगळे येतले हे सगळे जो तो आपापल्या कामांनी खंय खंय आहा सगळे येतले टायम. सरपंच मता न्ही न्हू ये बाई उलयता न्हू. फक्त 2 महिन्यात आपल्या पेडणे लाईव्ह डिजिटल चॅनलला मिळालंय तुमचं प्रेम आणि साथ. आता अजून अपडेट्स, बातम्या आणि धमाल व्हिडिओंसाठी लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. पेडणे लाईव्ह, तुमचा आवाज, तुमचं व्यासपीठ. पेडणे लाईव्ह.